करूं नाका आनी कितें उलयलें सारकें? What is your say? हांव नको तें अनएक्सपिरियन्स म्हणून हांव कितें म्हणटा तें आयकिल्लें नाय, बट जरी तर तेश म्हणटाय जाल्यार वय, आम अनएक्सपिरियन्स न्हू, आम अनएक्सपिरियन्स. आम शेत पुरोवपाक कोणा, आमकां दोंगोर इंकपाक कोणा, आमकां ते भाशेन कांय करूंक कोणा, अनएक्सपिरियन्स न्हू आमी. आनी आनी हेज्यान चड कितें म्हणपा जाता, 4 वर्स जरी तरी आमी भितर जें कोत्ता तें हितू स्ट्रगल करून फायल पास कोत्ताय, पॉलिसी बील मांडटाय, हें जर तर एशें कोन्न जर तर आयको मेळटा जाल्यार मागीर आमच्या तोंडांतल्यान आनी कितें उलोवपा जाय? अनएक्सपिरियन्स म्हण ना. मुको शेत पुरोवपा जालें ना, मुको 39 हे अंडर कन्वर्जन जालें ना, मुको कांय जालें ना. सो हांव ना अनएक्सपिरियन्स, म्हाका एक्सपिरियन्स ना. जे दिसा हांव तेसो कोता, म्हाकाय एक्सपिरियन्स येयलो जालो ना. सो तेसो एक्सपिरियन्स येना तितली बरें न्ही. आम लोकां पासत आसताय तशेंच बरें. आम अनएक्सपिरियन्स म्हूण आम कितेंय म्हणूं, बट आज जें जालां तें जावपा शिरीपण आहलें. आज जें जालां तें जावपा जायना आहलें. आख्खें बजट पास केलां. सो हांव नको अशें करून उतरां आमकां कित्याक म्हणप ती? आमकां कोण घेवन दवरल्याय अनएक्सपिरियन्स उतरां म्हणपा आमकां? आम कित कोणाचेर कितें म्हणून? आम फकत युनायटेड म्हणून सगळ्यांक युनायट करूंक सोदताय. युनायटेड नाका जाल्यार बरें आहा. अनएक्सपिरियन्स हें तें असली उतरां कित्याक उलोवपा जाय? आं, तुका कितें म्हूण तूं हर्ट जावपा ना? हेजी आतां रिप्लाय दिली म्हणटी तुका हर्ट जावपा ना? परत परत हांवें तुगे हेरीत हें केलें जाल्यार, चाड माल जाल्यार, आमकां गरजे भायर आमकां अनएक्सपिरियन्स म्हूण, हें म्हूण, तें म्हूण, I think it's not required. This is not a time to decide somebody else's experience. आनी आज आम सरकाराचे एगेन्स्ट उलोवपा जाय, सरकार कितें रॉंग कोत्ता तें आयकपा जाय. आमगे एक्सपिरियन्स, आम भुरगे, आम बच्चा, हें तें म्हणपाक गरज ना. This is not required. आमकां तुजेर उलोवपाक लागली जाल्यार मागीर जायत जातलें, कळना तुका? संवसार काबार जायना हिंगा. सो आमगे पातकां जोड तूंय दिवपा गरज ना आनी तुगे पातकां जोड आम दिवपा हिंग येयले नाय. आम सरकाराचेर उलोवपा येयलाय. हांवें जायें की गोंयच्या लोकां पासत जें आमकां करूंक जाता तें आम कोतले आनी आम करीत आहाय. Till today we have completed 4 years. We have been sincere. We have not done one single wrong doing. We have already try to do make sure that the protocol has been followed inside. आनी आज जें गोंयकारान चोयलां, जें बजट, आख्खें फूल बजट पास जालें, हें गरज नासली फूल बजट पास जावपाक. आज गरज नासली. वोट ऑन अकाउंटाचेर जर तरी आज हें केल्लें जाल्यार मुखार आनी सेशन मेळटा आहलें. आतां मुखार सेशन ना. आतां कितल्यो वस्तू करपाच्यो? So I think this is all planned and it has been executed the way the BJP wanted, and definitely the people of Goa must realize, people of Goa must realize, जायत बरें करपा जाता, जायत बरें करपा जाता. आहा तशें तें बरें आहा अशें न्ही तें. जायत बरें करपा जाता. प्रत्येक भुरगो कॉलेजींतल्यान भायर सरलो, रेडी टू वर्क, ताका जॉब दिवपा जाता इमिजिएट. प्रत्येक घरांत इलेक्ट्रिसिटी उमके युनीट फ्री दिवपा जाता because you are paying tax. उदक दिवपा जाता because you are paying tax. Continuous electricity दिवपा जाता. हें सगळें करूं जाता. हें जायना कित्याक हें सगळें घुसपोलो आहाय.